सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुका परमणे जेजु क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया त्यावेळी आपल्या शिष्यांचेर आपले डोळे उभारून जेजू म्हणालो तुम्ही दुर्बळी कितली बागी देवाचे रास तुमचे तुम्ही आता बुकेल्ली कितली बागी तुम्ही दा दोषी जातेल्यात तुम्ही आता रडतेली कितली बागी तुम्ही हसतेल्यात मनशा पुताचे शीस जाल्ले पासून मुनीस तुमकां द्वेष दित जाल्यार तुमचेर बहिश्कार घालून मनशा पुताचे शीस जाल्ले पासून मुनीस तुमकां द्वेष शीस जाल्यार तुमचेर बहिश्कार घालून वा तुमकां केंडून तुमचें नांवूच खोटें म्हूण तुमकां तिरस्कार करती जाल्यार तुमी कितले बागी त्या वेळार तुमी संतोश पावा वय उल्लासान उडी मारा कित्याक सर्गा राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक हेस परी चलयलें पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक कित्याक तुमी आतांच दादोशी जाल्यात हाय तुमकां जेवन खावन तृप्ती आसलेल्यांक तुमी भुकेतेल्यात हाय तुमकां हसतेल्यांक तुमी दुखेस्त जावन रुदान करतेल्यात हाय तुमकां लोकां जावन शिफारास घेतेल्यांक तांच्या पुर्वजांनी फडकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच पुकारलेलें देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता आयताराच्या मिसांत भागी आनी निर्भाग्यांचो सालुकाच्या शुभ वर्तमानांत दुर्बळी तुमी कितली भागी देवाचे रास तुमचेंच पूण तुमकां ग्रेस्तांक धिक्कार म्हणू पाद्र्यापान शुभ वर्तमानाचीं उतरां वाचतना मिसाक आयिल्ल्या पेद्रामाक तकलेर शेळे उदक ओतलो अनभोग जिणी सगळी व्यर्थ म्हूण ताका भोगलें रावळे राते तें ताचें घर घर राखूंक राखवाली घरांत उंचली कारां सर सवलत्यो ताचे थंय आसुल्ल्यो घर कामाक सेवकां बरोवन उमतुची ताची ग्रेस्त काय पूण होसो पेद्राम भोव कालतो दिसपोडते मिसाक तो वेतलो सांग संस्थांनी क्रियाल तो रावतलो अत्मीक संतेनी जागृत तो जावन आसलो दुबळो कोणी ताच्या घराक आयल्यार तो दादोशी कर्ण धाडटलो दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक कुमोक करतलो तर पेद्रामाच्या मोतींत सावलांचो शिवरसो आराम जाला कितें वायट हांवें केलां आनी तीन हांव ग्रेस्त जावंक ना तर म्हाका कित्याक धिक्कार सरकार राजांत म्हाका रेग ना गे इगर्जींत आनी एक कुशींत आयकोन आसली कर्मीन बाई हिंस उतरां आयकोन तिच्या आंगार एक दिस्त घालता ती दुबळी जावन आसली हातांत मातयेचीं कांगणां पांयांत वाणो नात धनियाच्या घरा साकरी करून दिसपोडतो ग्रास ती जडतली वय म्हजे लागीं कितें आसा म्हणलें तिचें चिंतप सर्गा पावोंक एकूच मेट उणें म्हणून तिची व्हडवी कायची चिंतना आमचो भद्र ती जावन असो जेजू आमकां हर एकल्या की आज कालतो दुर्बळो जावंक उलो दिता आज जेजू दुबळो आनी ग्रेस्त म्हणून समाज दोन विंगड करिना बगार तो आमकां हर एकल्या की सांगून आसा की ग्रेस्त मनशां तुजे भद्रती धन संपत्ती दिर्वे न्ही आनी दुबळ्यांक तो सांगून आसा की दुबळो म्हूण तूं रुदान करचें सारकें न्ही भगारा मातसो मेस्तांक एकूच भद्रती आनी तो देवच आमची भद्रती जावन आसा साहित्य मुखांत्र भारताक नोबेल परिशोदाक फावो करयल्लो रविंद्रनाथ टागोर उगडासांत उरचें तसलें एक गणीत आमकां वर्णून सांगता एका सकाळीं तो न्हिदेतावन उडटना ताचो कामाचो व्यक्ती घरांत आसलो
ना पै सजल्लो घर सगळें ताणें सजलें पूण तो नासल्लो थंयसर घरचीं बगलां ताणें उक्तीं दवरलेलीं ताणें सकाळीं कामाक वेताना सकाळीं सो नसटो ताचे मुस्तायकी तयार नातल्लें पळोवन रबींद्रनाथ टागोर रागार जाता हो म्हजो काम असो सांजेर पाटी येतर ताका हांव कठीण शिक्षा दितलो ताका रागान उलयतलो म्हूण निर्धार घेता अशें सगळो दीस तो रागारस करसिता सांजेच्या वेळार तसो काम असो मनीस पाटी येता पाटी आयिल्लेंस रबींद्रनाथ टागोर ताका पळयता आनी उंचल्या ताळ्यान ताका गाळी घालन ताका सांगता कालचे राती तूं खंय गेल्लोय सगळी रात तूं नातलोय घरचीं बागलां तुवें उक्तीं दवरलें तुका तुज्या कामाचेर मोग ना चुरी हुस्को ना तूं कामाक योग्य मनीस न्हय अशें म्हणून रागार ताचेर शिराप मांडून आसतना हो कामेली मोवाळ ताळ्यान आपल्या दनयाक उद्देशून सांगता म्हज्या दनया कालच्या राती म्हाका खबर आयली की म्हजें निमाणें तूं मरण पावलें म्हणून ती खबर आयकल्लेंस हांवें गांवाक असो निर्धार केलो तुमचे लागीं आयिल्ले तेन्ना तुमी न्हिदो नासले पळोवन तुमकां दसूंक म्हाका मोवन आयलें ना ही म्हजी सूख तर म्हाका बक्षियात कित्याक तुमकां सांगनासतना तुमकां दसिनासतना हांव गांवां गेलो थंयसर म्हज्या दुवेची अंतीम क्रिया मुगदून हांव हांगासर पाटी आयलां धन्या न्हू हांवें सूख केल्यार म्हाका बक्षियात म्हण हात जोडतना रबींद्रनाथ टागोराक कितें पाटी सांगचें म्हण कळोवना आपणें सूख केलें म्हण ताका बगलें आनी त्या घडये तो निर्धार घेता आनी मुखार म्हज्या जिणेंत हरियेकल्या दुबळ्या धाकट्यांक हांव मोगान उलयतलो तांचे थंय दया दाखयतलो तेय म्हजे बरीस मनीस म्हणून मानून घेतलो म्हूण निर्धार घेता जेजू दुबळो जावन ह्या संवसारी दुबळ्यांचो कश्टतल्यांचो शोशण भोगतल्यांचो ताळो तो जालो आनी अशें ह्या संवसारी कितेंय आमचे घड्या आसूं दी वा ना आसूं दी कोणीय आमच्या सांगात आसूं दी वा ना आसूं दी परवा ना पूण देव आमच्या सांगात सदांच आसतलो म्हणलो भरवोसो आमकां दिता जेजून पॅलेस्तिनांत उलयलीं आयचीं हीं उतरां आमच्या भारत देशाकी लागशिल्ल्यांनी लागू करून पळोवप येता उत्तर प्रदेशांत आनी काश्मीरांत निरंतर हिंसाचार बंगाळांत रायतांचेर हल्लो कर्नाटकांत राजकी भ्रश्टाचार जेजून उलयलीं हीं उतरां आमकां सलवल्ल्या मनशा कुळाक नवें जिवीत लाभाशें करता जेजून उलयल्ल्या उतरांचो अर्थ हो जावन आसा पयलें दुर्बळ्यांचे सर्गींचें रास म्हणजे संवसारी चिंतपा प्रमाणे दुबणी लेखा भायर तांकां हांगासर मान ना दनियाच्या दिश्टीन ती एक कसरस जावन गेल्यांच पूण दैवीक चिंतपा प्रमाणे ती देवाक मोगाची दुसरें देवान रचलेली पृथ्वी सर्वांचे आमी ह्या संवसाराक एक दिस्त घाल्यार मोगाचे न्हू ह्या संवसारांत एक नियम आसा ती जावन आसा बोळ आसुल्ल्यांचे बळकेचें पूण देवाचें चिंतप तशें न्ही त्या खातीर ताणें आमकां हरियेकल्या की पृथ्वी रचून दिल्या ही पृथ्वी हरियेकल्याची ग्रेस्ताची दुबळ्याची वांटून जियेवचे खातीर तिसरें आमी दीस रात गळतांव जडतांव खातांव पियेतांव हे सर आमचेच खातीर करता पूण खरी दादोसकाय देवाची कशी करच्यांत जावन आसा देखून सदांच लाना थंय देवाक पळोवया चवथें जें कितें ह्या संवसारांत हांव आशेतां तें पयल्यान पयलें हेरांक हांवें करी जय पांचवें त्याच खातीर आमच्या की उंच आसल्यांक आमी गानान आनी मानान लेखतांव पूण उगडास दर्या म्हज्या की उणें आसल्या थंय दुबळ्या थंय तस गान आनी मनशापणाचो महान आमी दितांव गी हे आमी वरोवन पळोवंक आसा हांव एकामेकां थंय भाव बांदवपणां जियेतांव गी म्हणलें
जिजुन ही वाट आमकां सलोवंक आयला. तो दबल्यान जायगारा जेवलो, ग्रेस्त मनशां की पातकां सोडून ताणें आपो उणें दिलें. तसो आमचो आदर्श तो जाला. केदना तुवें एक कोप उदक पेल्याक पियोवंक दिलें, तें म्हाकाच केलें म्हणटा सोमी जेजू ख्रिस्त. तर हेरां सोमो केल्ल्या शिवाय देवा लागीं वची दुसरी सोंपी वाट ना. ही वाट आमचे जायचे तर चार लिसांवां आमी पाळोवंक आसात. पयलें, हेरां थंय देवाक आमी पळोवया. कशें पळोवचें म्हळ्यार, सांत फ्रांसीस आसीस आपणाच्या जिणयेंत घडिल्लें एक घडीत आमकां दिता. तें जावन आसा तो ग्रेस्त तरणाटो जावन आसतना ताच्या गांवार भोंवन आसतना कोणीय कडकार ताचे मुखार आयल्यार तो कांटाळतलो, तांच्या लागीं तो वचनातलो. अशेंच तो एक बरो मनीस जाताना, देवाच्या सज्ञेर आसतना, जिणी बदलावण करीचें म्हूण सज्ञेर आसतना एक दीस अचानक तो गड्यार सांवार करतना एक कडकार ताका भेटता. तो कडकार गायान बुडुल्लो. हे पळयल्लो सांत फ्रांसीस आसीस कांटळटा. पूण कांटळल्या दुसऱ्याच घडये ताच्या मोतींत एक सावाल उप जाता. होय म्हजो भाव न्ही गी, होय म्हज्याच देवाची रचना न्ही गी. तक्षान तो गड्यार तान सकला देंवता आनी त्या कडकाराक वेंग मारता आनी ताचे ते देवाचे मुखामोळ तो पळयता. तर दुसरो लिसांव दिवच्यांत आमी घेतांव. तर दुसरो लिसांव हो जावन आसा दिवच्यांत आमी घेतांव. कोलकत्ताची मदर तेरेसा आपणा सांगे 12 ताक येताना केवल 5 रुपया ती घेवन आसली. ते 5 रुपया तिणें ती कस म्हूण दवरुनांत आपणाचें मिसांव आराम करूंक ती सुरू करता त्या 5 रुपयांतावन. आज संवसाराच्या कोनशा कोनशांनी तिचे पाटलावदार आसात. करोडांनी पिडेस्त तिच्या आश्र्यांनी आश्रो घेवन आसात. तिणें दिल्ल्या 5 रुपयांनी ती आज करोडांनी काळसां जिखल्या. तिसरो लिसांव हरी एका घडये देवाचें वर्तें पूण आमी मानून घेवया. मनशाच्या अन्वेषणा पैकी रेडियो एक उंचलें साधन जावन आसा. तें एक वर्तें साधन. हें सोदून काडिल्लो मार्कोनी आपणाच्या इश्टांक उद्देशून एक दीस सांगता की हो रेडियो सोदून काडीचे तर आपणाच्या जिणयेचें अमोलीक वर्स हांवें करशिल्यांत. पूण इतल्या वर्सांनी आनी आजुनी म्हूण आशिल्ली म्हाका एक संगत एक सत्व आनीकय कळोवंक ना. तें कितें म्हळ्यार, हो रेडियो कसो आनी कित्या खातीर काम करता म्हणून. आनी ह्या कळीत नातल्या सक्तेक हांव दैवीक सकत म्हणून मानून घेतां. चवथो लिसांव जावन आसा देवा धावन आराम जाल्ली ही काळजाची वडी ताचीच जावन आसा. आमचे मोगाचे मनीस घडी सताना आमी आस्पत्रेक व्हरतांव. थंयसर दाखतेर तांचे प्रयत्न करून जाल्ल्या उपरांत आमकां उद्देशून ताणें सडाव जावन सांगचें आसा, म्हजें काम हांवें केलां, मुखलें काम देवाचेर सोडटां. तर देव आमचो जिणयेचो आरंभ आनी अंत म्हूण आमी मानून घेवया. तर दुबळो वा ग्रेस देवा मुखार घालतो तो जावं दी. हें सत आमी मानून घेतल्यार इस्स जिणी आमची सर्गींची जिणी करून घेवं येता. क्रिस्ता पुर्वा 320 आनी 400 इसवेंत घडिल्लें राय अलेक्झांडराच्या जिणयेचें घडीत जावन आसा. राय अलेक्झांडर आपल्या जिणयेंत सगळो संवसार आपणासो करीचें म्हणून तो भायस सरता. अशें तो झुजाक देवल्लो हरएक गांव भितर घालून निमाणे 12 देशाक पावताना तो पिडेंत संपडता. ती पिडा इतली मारेकार आसली की तो समजता आनी थोड्याच दिसांनी हांव मरतां. त्या खातीर तो आपल्या सांगात्या लागीं सांगता, हांव मरताना म्हजे 3 निमाणे आशे आसात, ते तुमी म्हजे थंय जारी करीचे. ते जावन आसा, हांवें मेल्ल्या उपरांत म्हज्या मरणाच्या पुरशावांत तेग जाण जाय. कोण ते तेग मनीस? पयलो आपणासो खासगी दाखतीर, दुसरो ज्योतिश आनी तिसरो आपणाच्या पावसाचो म्हणजे सोजेरांचो सेना अधिपती.
कित्या खातीर कित्या खातीर म्हळ्यार पयलो आपणासो कास्की दाखतेरान ताची सदांनी ती जतन घेवची आसली. ताची वखदां दिवन तो म्हणटलो तुमी साबार वर्सां लांबावको जियेतल्यात, पूण राय आज सांगता म्हज्या कास्की दाखतेरान कितलीं वखदां दिल्यार रे, हांवें जागृतेन तीं घेतल्यार रे, ताणें म्हजें हांवक सोडोवंक ना. तूंय नश्वर, म्हजें जिवीत नश्वर, देव मात्र शाश्वीत. दुसरो जावन आसा ज्योतीश. ज्योतिशान त्या रायाचे हाताचे गीट पळोवन सांगचें आसलें तुमी 100 वर्सां जियेतल्यात, पूण राय सांगता ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणे हांव पात्येलो, ताणें सांगिल्ल्या देवाची पुजाय हांवें केली, पूण कोणीय म्हजें हांवक सोडोवंक ना. त्या ज्योतिशांनी पोटी मारले. तर तिसरो मनीस सेनाधिपती. सेनाधिपती सदांनी ती राया लागीं वचून सांगतलो, राया हांव तुका जागृतेन पळयतलो, खंयचोय दुस्मान तुका वेडो घालिनातले बरी हांव तुका सांबाळतलो, तुका कितेंच जायनातले बरी हांव पळयतलो. पूण राय म्हणटा म्हज्या सेनाधिपती कळोवंक वचना गी, मरण म्हणलो दुस्मान म्हजेच भितर आसलो, आनी त्याच दुस्मानान वेडो घालतना ताच्यान कितेंच करूंक जावना. पिडेक वखत आसा पूण मरनाक न्ही. तर ह्या जिणयेंत आसतना आमी कितें करता तें फाल्यां सर्गा पावतना शाश्वीत जावन आसा. त्या खातीर पेद्राम आनी कार्मेनबायेन चिंतुल्लीं तीं चिंतना, केवल ग्रेस्त निर्भागी आनी दुबळी भागी म्हणलें चिंतप आमचें थंय नाका. ग्रेस्त जाकेव आपली जिणी परिवर्तन करून देवाक जडता. कांयच नातली दुबळी विधव स्त्री आपणाच्या उदारपणा वरवीं ती देवाची मोगाची जाता. ह्या संवसारी वांटून मोगान समजून आमी जियेल्यार फाल्यां देवा लागीं आमकां दडत्यान मेळटलें. त्या खातीर आमी त्या आमचो बरवस जावन आसच्या देवा लागीं भावार्थान आमी मागुया. सुम्या तुंस म्हजो बरवस आनी भद्रासरो, बेना म्हाका अंधकार रात जाल्यारी, एक सुरो हांव सोलो नासल्यारी, फांगयतलोय उजवाड म्हजेरी, वारें वादळ भोंवतणी उठल्यारी, कांटे कुंटे कितले मेळ्ळ्यारी, उगडा सोम्या तुजो काडताना वाट जावन म्हाका आसलोय. जिणयेचो कुरीस भोव सोड जाताना आनी त्या कुर्सा पोंदा हांव आडसाताना तुजेर सोम्या बरवसो आनी तुंस म्हाका सस्नीक जिवीताक फावयतलोय. आमेन.